Git घेऊया A11. देवा तू आमचं तुका बुजूक वंदुकेता देवा तुझा आमचो सेवक जिवीत तुका भेटून दिता देवा तू आमचो तुका बुजूक वंदुकेता देवा तुझा आमचो सेवक जिवीत तुका भेटून दिता बाका पुताकात्म्या वंदन महिमा सासना बापा पुताकात्म्या वंदन महिमा सासना. देवरो दीस तुमकां सगळ्यांक देव कृपा दी. मोगळा भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमकांच आमी देवाचे आदीन करुया आनी मागुया एकामेका पासून. आदी करून जी आमची भाव भयणां कश्टा दुखान पिडेन वळवळ्यांत आसात तांकां बरी सावधानी भलायकी, तशेंच जे आयज आपल्या काजाराचो आनी जल्माचो दीस संभ्रमतात आनी काजाराची तयारी करतात तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार मागुया. स्टीवन पसत, स्टीवन लोबो आनी स्टीवन बाबू फर्नांडीस जे आमचे तरणाटे आयज आपल्या जल्माचो दीस संभ्रमतात, देवाचो आशिर्वाद तांकां फावो जावंक सदांच ते जेजूच्या उजवाडान चलोवंक आनी जेजूक साक्ष दिवंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ घटाय मागुया. तशेंच मागुया शांती पासत आमच्या देशाच्या सरकारान आनी हेर देशाच्या सरकारांनी शांती पासत पावलां मारूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागुया. मागुया जांणी आपल्या पासत मागोवंक सांगलां आनी जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीक आमी देवाचे अधीन करुया. तशेंच मागुया जी रिट्रीट जावची आसा 1 आनी 2 तारखेक, ह्या रिट्रीटीक जायत्या तरांनी वांटो घेवंक खेरीत फादर बेनी आनी ताच्या टीम वयर पवित्र आत्म्याची कृपा आनी आशिर्वाद तांचे पासत मागुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. शांती तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. म्हाका भाव भयणीनो, आयची वाचपां आमकां सांगतात की देवाचें उतर कोणाच्यान थांबोवंक जायना. आनी देखून आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयतले कशे तरेन पवित्र आत्मो बार्नाबास आनी सावलूक एका मिसावांक धाडटा. आनी ते मिसाव म्हळ्यार जुदयान जेन्ना दुश्काळ पडटा ते पवित्र सभेक विनंती करतात तांच्या आदाराक पावून आनी जे कितें गरजेचें तो आदार तांकां फावो करतात. अशे तरेन देवाचें उतर परगडूचें उरोना, ते सदांच व्हडे उर्बेन सगळ्या परिस्थितींत देव आपल्या पाटलादारांक आपल्या भुरग्यांक पवित्र आत्म्याचें बळ आनी घटाय दिवन बरी खबर सगळे परजेक परगडटा. दुसरे सुवातेर आमी आयकता जेजू म्हणटा, हांव संवसाराचो उजवाड. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो म्हाका पाठयला ताचेर विस्वास दवरता. आनी जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता म्हळ्यार तो केन्नाच काळोखांत रावचो ना. जेजू आयला तो न्याय निवारो करूंक न्हय, पूण आमकां सोडवून दिवंक आयला, आमकां साल्वार करूंक आयला. आनी म्हणून जेजू खरीच सांगता ताच्या उजवाडान तो चलोवंक, ताच्या उजवाडान आमचें जिवीत, सदां दिसपाटें जिवीत फुडें सारूंक तो आमकां आमंत्रण करता. जेजूच्या पाटलादारांनी तेच केलें. सदां दिसपाट्या जिवितांत ताचो सांगात तांणी फावो केलो, जोडून घेतलो आनी ताच्या उजवाडान ते चलोवन बरी खबर ती सगळ्यांक परगटूंक लागले. आयज भाग्यवान कॅथरीन ऑफ सिएना हेची संभ्रमणी आमी करता. कॅथरीनान आपल्या मागण्यांत सदांच मोगान दुसऱ्यांक आनी जानवायेन देवाचो मोग परगटलो. सेवे वरवीं, आपल्या उतरा वरवीं, करण्या वरवीं जेजूक सदांच ती विस्वाशी रावली. खालतेकायेन आनी सेवे चाकरीन हेरांक मोग उक्तो केलो. तेच भाशेन देव आज आमकांय आपयता. आमी देवाक आमची काळजां मना
ताच्या उजवाडाक आमी उक्ती करताव काय? ताच्या उतराक आमी विस्वासी आसाव काय? आयज हो प्रश्न आमी जनेकल्यान करूंक जाय. तरी आमी सांत आमी वांटो घेतना मागुया जेजू लागीं ती कृपा. सदांच ताच्या शिसा भाशेन आमी आमची काळजां मनाक उक्ती दवरूंक आनी ताच्या उतरा प्रमाणे आमच्या जिविताची पावलां मारूंक आनी सदांच ताच्या उजवाडान चलोवंक आमकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागुया. जेन्ना जेन्ना सत आनी उजवाडाच्यो करण्यो आमी करूंक पावना त्या पासत आनी आमच्या वैयक्तीक पातका पासत आमी दूख धरुया आनी म्हणुया. सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच सांबाळ मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा, तुवें सियोनाच्या भाग्यवान कत्रीना सोम्या जेजूच्या कश्ट मरण नियाळताना आनी तुजे पवित्र सभेची सेवा करतना दैवीक उज्यान पेटयले. तिचे विनवणेन तुजे परजा जेजू क्रिस्ताच्या गुटांत वांटेली जावन तांचे महिमेचे प्रकाशांत निरंतरी संतोष भोगू. तो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता रासभर चलयता सासणाच्या सासणाक. धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचप. त्या दिसा देवाचे उतर शिंपडलेले आनी वाटलेले आपले काम संपयतच बारबासाक आनी सावलू जेरुसलेमाक थंय परगटले आनी तांणी आपणा बराबर मार्कू म्हणल्या जुवांवाक हाडले. अंतिओकियेच्या पवित्र सभेत प्रवादी आनी शास्त्री आसले ते हे बार्नाबास, काळो म्हणलेलो सिमाव, सिनेनाचो जुलियस, हेरोद उपराजाच्या भुरगेपणाचो इश्ट मानेन आनी सावलू एका दिसा ते सर्वेस्पराक बजाताले आनी उपास करताले तेन्ना पवित्र आत्म्यान ताका म्हणले, हांवें ताका आपयलेल्या त्या खेरीत कामा खातीर बारबासाक आनी सावलू कुशीन हाडात. तेन्ना उपास आनी मागणी करून तांणी ताचे हात दवरले आनी ताका हाडले. हे भाशेन पवित्र आत्म्यान ताका आपयतच ते दोनूय सेलेयुसियेक गेले आनी थंय थावन तारवार बसून सिंप्रूस ज्यूंची वाट तांणी धरली. आल्मिसा पावतच ते देवाले आनी थंय आनी जुदेवाच्या देवस्थानांनी देवाचे उतर परगटले. देवाचे उतरे. देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जबाब. राष्ट्रा तुका वाकानू देवा, सगळी राष्ट्रा तुका वाकानू. राष्ट्रा तुका वाकानू देवा, सगळी राष्ट्रा तुका वाकानू. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडू दी.
दुलूबायेन तुझें दर्शन आमकां फावो कर. हे परी मनीस प्रितुमेन म्हजो वांटो वळखतले. तूं एकलोच सोडवणदार म्हण सगळ्या राष्ट्राक कळटले. जबाब राष्ट्रा तुका वाकाणू देवा, देवा, सगळी राष्ट्रा तुका वाकाणू. राष्ट्रा मुरगाटून संतोषाची गितां गावून, कित्याक तूं न्याया प्रमाणे झडती करताय, निती प्रमाणे करताय परजाची मनसुबी. प्रितुमेच्या राष्ट्राचेर राज परगट चलयताय. जबाब राष्ट्रा तुका वाकाणू देवा, सगळी राष्ट्रा तुका वाकाणू. राष्ट्रा तुका वाकाणू देवा, सगळी राष्ट्रा तुका वाकाणू. देवा आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळी प्रितूम ताच्या पांया पडू. जबाब राष्ट्रा तुका वाकाणू देवा, सगळी राष्ट्रा तुका वाकाणू. उद्गार जय जय सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. जेजू म्हणटा, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सवे असो. जुवांव प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. अध्याय 12 ओळी 44 ते 50. जेजून व्हडल्यान म्हणले, म्हजेर विस्वास ठेवता तो म्हजेर न्हय, बगर म्हाका पाठयला ताचेर विस्वास ठेवता. आनी म्हाका पळयता तो म्हाका पाठयला ताका पळयता. हांव संवसारांत उजवाड कसो आयला, देखून म्हजेर विस्वास दवरता तो काळोखांत उरचो ना. कोणूय म्हजी उतरां आयकतल्यान आसतना ती पाळिना जाल्यार हांव ताचेर खास्तीचें फर्मान मारिना, कित्याक संवसाराचें खास्तीचें फर्मान मारूंक हांव येवंक ना, पूण संवसाराचें तारण करूंक आयला. म्हाका लेखिना आनी म्हज्या उतरांक मानून घेयना, तांची मनसुबी करतलो कोण एकलो आसा? जे उतर हांव उलयलां तेच निमाण्या दिसा तांची मनसुबी करतले, कित्याक म्हजेच आस्तगीत हांव उलोवंक ना, बगर हांवें कितें सांगचें आनी कितें उलोवचें तें म्हाका पाठयलां त्या बापान म्हाका फरमायलां. आनी ताचो हुकूम सासणाचें जिवीत म्हूण हांव जाणो. देखून हांव उलयलां जाल्यार जे बापान म्हाका सांगलां तितलेंच हांव उलयतां. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्त. गीत घेऊया C24. मातीचे भांगार कर, शक्ताय तू एकाच उतर. मातीतून लांबचे जिणे, भांगार कर पवित्र आत्म्या. दयाळ बापा, भक्तीपणा, किरकोळ हलक्या जिविताचे तुका वखदा आमचे वतन. तुका वखदा आमचे वरदान. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात तसलेच जामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्के पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा भाग्यवान कत्रिनाच्या उगडासाक आमी भेटयता
ते सोडवणीचे बलिदान स्वीकार कर. तिचे शिकवणेन घट जावन तुका एका खऱ्या देवाक आमी सदांच वाखाणूंक पावो. क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सवे असो. तुमची काळजां उबारात. आमी ते सर्वेस्परात बाताव. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा सर्व काली आमी तुका वाखाणूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अधिक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची अधिक व्हडल्या दबाज्यान आमी किर्ती करची, कित्याक क्रिस्त जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं पुर्वलो योग संपलो, इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी आमचें जिवीत परतून संपूर्णायक पावले. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार सगळो लोक सगळो संवसार उल्हासता तुजे मुखार. तशेंच सर्गीच्यो सर पदव्यो आनी देवदूतांचो दरबार तुजे वाखाणीचें गीत सांगाता थांबनासतना गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर देव, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. होसाना उत्सर्गी, सर्वेस्पराचे नावे येता तो सुभागी. होसाना उत्सर्गी. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. देखून दवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची काळज, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत. पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गूढ. सोम्या आमी हुंडो खाताव आनी कासितले पियेताव. तितले पावटी तूं परत येसर तुजें मरण परगट्टाव. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडूनची खास भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्परा केप्री तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या भाग्यवान बापा आनी डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरेकून गेल्ल्या त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणांचोय उगडास कर. आनी तुजे काकुळतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुजे मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आमकां मरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजयतीचो पोती, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संता भक्ता बरोबर सासणाच्या जिवितात आमकां वांटो दी. आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणच्या आनी महिमा गावच्याक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत देवा स्वर पदवेदार बापा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आनी आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचो बापा सर्गेच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशें आमची पातकां बोगोस
आनी आमकां ताळणे पडो दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितात सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक भरवशान अंतरुकलोल्या आमकां तुजे उदार काकळोतेन सरपातकांतली सुटोय आनी सहराकांतांतली वाटोय. कित्याक आसुती पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमानदिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. तुजे येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. आमी एकमेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांका पयल्या ती सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत घेऊया D15. जेस म्हाका तुजी गरज, सुखे जमनीक क्रिस्ताची साशें कूड. उदक, क्रिस्ताची कूड. तुज्या दिव्या क्रिस्ताची कूड. क्रिस्ताची कूड. क्रिस्ताची कूड. क्रिस्ताची कूड. क्रिस्ताची कूड. म्हज्या दिव्या क्रिस्ताची कूड. बळबीसमेचे क्रिस्ताची कूड. यंत्रा चल बळबीचे तुझे बगर मग्नाची वीर ना बळचेस आनी पदवी तुझे बगर मग्नाची वीर ना बळचेस आनी पदवी. प्रार्थूया. सर्वेस्वरा, आम्ही घेतला त्या स्वर्गीच्या जेवणान भाग्यवान कत्रिनाक ह्या संवसारान कुडीचे पोसण मेळ्ळे. ते स्वर्गीचे जेवण आमकां सासणाच्या जिवितांत सासणाचे जिवीत देव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. Maria, my curpeci, cata benzol moleli. Maria, my Jesuci, Maria, my moci, Maria, my curpeci.
katamin zulmolele, Maria Mãe Jesus, Maria Mãe Mochi,